फडणवीसांना तुम्ही भेटला, देवेंद्र फडणवीस निवडणूक प्रभारी या काय चर्चा झाली आणि केव्हा ते पुन्हा गोव्यात येणार आहेत? कितें डिस्कशन जालें सेम म्हणजे देवेंद्र फडणवीस हांकांय हांव मेळ्ळो. मॅडम दर्शना जरदोश जी सेंट्रल मिनिस्टर आसा ती सहप्रभारी आसा तांकांय हांव मेळ्ळो. गुजरातच्या मुख्यमंत्र्यांच्या शपथविधी खातीर गेल्लो आसतना येता आसतना दर्शना जरदोश मॅडम आनी देवेंद्र हांची दोगांयची भेट घेतली. गोंयची एकंदर राजकीय परिस्थिती या संदर्भातूय तेंचे कडेन डिस्कस केलें. येता त्या 20 तारखे दिसा देवेंद्र आसतलो, रेड्डी जी आसतले, दर्शना मॅडम आसतली, ही सगळीं जाणां गोंयांत जातात. गोंयांतल्या सगळ्या आमच्या कोर टीम आनी बाकीच्या अध्यक्ष हेंच्या सगळ्यांच्या बरोबर डिस्कशन्स जातले आनी फुडली स्ट्रॅटजी कशा पद्दतीन इलेक्शनाक वचपाचें हाजेरूय डिस्कशन्स जातले. डेफिनेटली एक काय म्हणटा प्लॅन प्रिपरेशन फॉर द इलेक्शन्स, कारण इलेक्शन प्रभारी देवेंद्रजी असल्या कारणान आणि वास्ट एक्सपिरियन्स वेगवेगळ्या इलेक्शनाचो असल्या कारणान निश्चितच ताचो गोंया भारतीय जनता पार्टी खातीर खूप मोठो फायदो जातलो आणि 2022च्या निवडणुकेत पूर्ण बहुमतात भारतीय जनता पार्टी निवडून येईल. हाऊ वूड यू सी दॅट ऑपोजिशन स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी बाय ह्याचानी जॉईन करीत आसा न्ही कोण कोणाक जॉईन जाता तें नाका रे. आमी परत एकदा आसा तशें खूप मोठ्या बहुमतान भारतीय जनता पार्टी निवडून येतली ह्या खात्रीन. गुजरातमध्ये अमित एक जाण आसा तिकेटी खातीर सगळीकडे वचत रावतात. गुजरातमध्ये अमित शहाची भेट झाली, काय चर्चा झाली? विशेष काही चर्चा नाही झाली, फक्त एकंदर जी आज राजकीय परिस्थिती आहे त्याच्यावरती डिस्कशन झालं.